बापा, आम्ही तुका दिन वाचता आनी वखणटा आनी अर्गां दिता देवा. बरे देवा आनी आमच्या देवा, स्वर्ग आनी पृथ्वी रचलेल्या देवा, कितलो म्हण व्हड देव तूं, कितलो शक्तिवंत तूं. तुवें रचला त्या रचणांक शेवट ना देवा, ताका एंड ना. एका कोणशाक जावन दुसऱ्या संवसाराचे कोणशाक ताका एंड ना. तें मोडप हूंय सुरवात जाला आनी हूंय ताचो शेवट. कोणाच्यानूच ताचो शोध लावंक जायना. खऱ्यांनीच देवा, हो संवसार हूंय काबार जाता ताचें पोंत कोण म्हूण सोदून काडटलो. हे समुद्राचें उदक कोण म्हणून आपल्या हातांनी काडून तें मेजतलो. त्या दर्यान रचलेली दुनिया तुवें रेंव कोण म्हणून मेजतलो. ते मोडबाचेर लांबतेलीं नेकेत्रां कोण म्हूण दुनिया ताका तांचो आंकडो गिनतलो देवा. मेजूंक जायना हिसोब नासलेलीं तुजीं रचणां देवा. हें सगळें तुवें रचून मनशाक दिलें, पूण मनीस तुका विसरलो. मनीस आपलेच वाटेन गेलो. देखून मनशाक परतून तुज्या कडेन हाडूंक तुज्या एकल्याच पुताक जेजू क्रिस्ताक तुवें ह्या संवसारांत पाठयलो. आनी तो गांवांनी नगरां नगरांनी तुजें नांव सर्वेस्पर देवा सांगत फिरलो. मेल्ल्यांक जिवे केले, आरेन दवरलेल्यांक चलयले, लोंगड्यांक मोडलेल्यांक आनी सगल्यांक ताणें बरीं केलीं. आनी आयज लागून आजुनूय जेजू तूं ह्या संवसारांत आसा. खऱ्यांनीच आजुनूय तूं आसा. आनी अशे जायते वस्तू आनी चमत्कार तुवें करून दाखयल्ले आसा देवा. खऱ्यांनीच कितलें खरें आनी सत तें. एका भायल्या गांवांत अशी एक घडणी आसा. मुस्लीम फामील ती. मुस्लीम फामील, घोव बायल आनी तांकां दोग भुरगीं आसलीं. एक 10 वर्सांचें चेडूं आनी एक 2 वर्सांचें बेबी. मुस्लीम फामील आनी बायल मुस्लीम जावन बायबल वाचता. बायबल वाचता तें घोवाक कळल्या उपरांत. हालेलुया. ही बायल बायबल वाचता अशें ह्या घोवाक कळलें देखून घोव बायलेक जिवेशी मागता, जिवे मागता आनी व्हरोन रेंवेन पुजता. आनी भुरग्यांक 10 वर्सांचें चेडूं आनी 2 वर्सांचें बेबी ताका जितींच काडून तो रेंवेन पुजता, फोंड काडून पुजता. हालेलुया. थोड्या दिसांनी तेच फामिलीचो कोण तरी एक मनीस मेल्लो. आतां बायल आनी भुरगीं गायब जाल्लीं आसा, मिसींग जाल्लीं आसा. ताचो कांयच पत्तो ना. अशें जालें. कोणाकूच खबर ना बायलेचें आनी भुरग्यांचें कितें जालें पळय तें. हो घोव आपले बायलेक जिती मारता आनी पुजता व्हरोन, आनी भुरग्यांक जितींच जमनीन रेंवेन पुजता. आनी पुलिशेन कंप्लेन करता ती मिसींग आसा म्हूण. थोड्या दिसांनी तेच फामिलीन कोण मरता. ते मेल्ल्या मनशाक पुरूंक वयताले आनी पुजता आसतना, फोंड काडटा आसतना रेंवेन ती ही भुरगीं जायत्या दिसांनी ते रेंवेन जिती मेवता. 10 वर्सांचें भुरगें आनी 2 वर्सांचें ल्हान भुरगें रेंवेन पुल्लेलें आसतना ताका जिती मेवता. ती फोंड काडून गेल्ले उसयता आसतना जमीन भुरगीं सांपडटा आनी जितीं आसा.
कितले दिसूच तीं भुरगीं मरोंक ना. 10 वर्सांच्या भुरग्याक चेडवाक जाय त्या वेळार जायतो लोक थिंगासर भोंवता, मिडिया येता आनी जायतो लोक न्यूजाचेर तांची इंटरव्यू घेता ह्या भुरग्याची. कशें म्हूण तुमी जितें उरलें काय म्हूण हे जमनीन रेवेन ते हें भुरगें अशें सांगता आपल्याक आनी आपले भयणीक 2 वर्सांच्या बेबीक रेवेन पुल्लेलें. पूण दर एका दिसा एवरीडे एक मनीस दोयें घालून येतालो, दोयें घालून ताची आंगवस्त्रां दोयें तो चकचकतालो, दोयें आंगवस्त्रां ताची एक लोब आनी ताच्या हाताक गाये आसा, दोनाय हातींक ताचे गाये आसलेले. एक मनीस जमनीन येतालो, रेन येतालो आनी ताचे आवयक उठयतालो, मेल्ले आवयक उठयतालो आनी त्या भुरग्यांक दूद दिवंक लायतालो. हालेलुया. हे भुरगें अशें सांगता दर एका दिसा एक मनीस येतालो, ताचे केंस लांब आसले, दोयें आंगवस्त्रां घालतालो आनी तो भितर जमनींत रेवेंत एक मनीस येवन ताका आवयक उठयतालो आनी दूद दिवंक लायतालो. आनी हे भाशेन हीं भुरगीं जितीं उरलीं जायते दीस आनी सगळे सरप्रायज जाता. हो दोव मनीस लोब घालून आनी कोणूय आसूंक शकना म्हूण ताच्या हाताक गाये आसा, दोनाय हातींक गाये आसा जाल्यार हो कोण आसतलो? फकत जेजू म्हूण ताका सजमून येता. कित्याक जेजूच्या हातांचेर किडे मारलेले आनी त्या फुर्साचेर ताका मारलेलो, जितो मारलेलो. जेजू 3 दिसांनी परतून जिवंत जालो आनी जायते जाणांक दिश्टी पडलो. ह्या संवसारांत जितो जावन 40 दीस लागून जेजू आसलो आनी भोंवतालो आनी जायते जाणांक दिश्टी पडटालो आपल्या शिसांक. तर जेजू आयज लागून ह्या संवसारांत आसा, आमकां घडये दिश्टी पडोना जायत. जेजून सांगला आपूण हो संवसार सोरोपर्यंत तुमच्या सांगातान आसा. आपल्याच्या नांवान 2 जाण आनी 3 जाण एकठांय जातले त्या त्या जाग्यांचेर आपूण आसतलो. आमकां दिश्टी पडना पूण जेजू अजुनूय ह्या संवसारांत आसा, चलता, भोंवता आनी असले जायते मिलाग्रे कोत्ता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. जेजू चितो आसा भाव भयणांनो. आख्खो लोक तो सरप्रायज जाता, आख्या मिडिया हालता, टीव्हीचेर तो न्यूजाचेर दाखयता. हें चडूय कोणा भाशेन इंटरव्यूक आपले सांगता. एक दोयें घालून एक मनीस येतालो, ताच्या हाताक गाये आसलेले दोनाय आनी तो आपले आवयक मेल्ली उठोवन दूद दिवंक लायतालो धाकटे बेबीक आनी बरयतालो आनी ताका जिवीत दवरली, दाखोवंक संवसाराक की आपूण जितो आसा. अशें समार गवायक्यांनी, समार टेस्टिमनींनी, प्रुफांनी जेजून दाखोवन दिल्लें आसा की आपूण ह्या संवसारांत अजुनूय आसा. थोडीं वर्सां फाटीं हांव दुबय गेल्लो आनी दुबय एका देवाच्या मनशाच्या ऑफिसान आमी ताका मेळोंक वयता. हो मनीस ड्रग एडिक्ट आसलो, नायट क्लबांनी तो गिटार वाजयतालो आनी एकदम जायतो बेबदीकाय नासतालो, ड्रग्स घेतालो, सोरो पियेतालो आनी ताचें जिवीत एकदमच नॉस्टें आनी वायट तो सादतालो. अशें ताचें जिवीत चलता आसतना आपल्या जिवाचेर तो उगवल्लो. ताचे कुडीन जायतीं दुयेंसां आसलीं, वखदां घेवन तो बरो जायनासलो. एकदां हो मनीस ते बेडीर आपल्या रुमान न्हिदलेलो आसतना अकस्मात त्या रुमान एक उजवाड जाता आनी त्या उजवाडान त्या मनशाक जेजू एपियर जाता, जेजू दिश्टी पडटा आनी हो मनीस एकदमच कापता आनी भियेता आनी सोमतेच जमनी डिमी घालता आनी जेजू कडेन उलोवंक लागता. जेजू त्या मनशाक सांगता, आयच्या दिसाक तावन तुजें जिवीत आपूण बदलता. आयच्या दिसाक तावन तूं म्हजें नांव आख्ख्या संवसारभर लोकांक वचोन सांगतलो आनी परगडटलो. म्हजो संदेश तूं आख्ख्या संवसाराक वचोन परगट करतलो. हांव तुका बरें करतां. ताचे कुडीन आसलीं दुयेंसां त्याच दीस वेळार तावन नाच जाता आनी हो मनीस डिलिव्हर जाता, सेट फ्री जाता. ह्या मनशान जेजूक रियल आपल्या दोळ्यांनी पळयल्लो, ताच्या मुखार जेजू उबो जालो आनी ताचें जिवीतच बदललें. आनी व्हडलें बाग
ह्या मनशाक भेट करूंक म्हाका संदी मेवता. थोडी वर्सां दुबय हांव गेलो आसतना ह्या मनशाक ताच्या ऑफिसान वचोन आमी मेवले आनी ताका उलयले आनी तो सांगपाक लागलो कोणा भाशेन जेजू आपल्याक येवन आपलें जिवीतच बदललें. हालेलुया. वो मनीस आयज आख्ख्या संवसारभर जेजू क्रिस्ताचें नांव परगटीत भोंवता. लाखांनी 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 लोक ताच्या मिटिंगांक भरता, लोंगडे चलता, व्हिलचॅरांचेर येयल्ले लोक व्हिलचॅरां सांडून चलोंक लागता, कुड्डे पडयता, बेरे आयकता जेन्ना हो प्रचार करता जेजूच्या बद्दल. देवाचो पावर देंवन येता आनी लोक सेट फ्री जाता. हालेलुया. अशें समार गवायकी आसा आनी अशें समार प्रूफांनी टेस्टमनी गवायक्यांनी जेजून दाखोवन दिल्लें आसा आपूण जितो आसा म्हूण. हालेलुया. आयज जेजूक आमी उलो मारीत जाल्यार कसलेय आकांतान आनी त्रासान खऱ्यांनी जेजू आमकां पावतलो, कित्याक जेजू आजुनूय ह्या संवसारान आसा, चलता, भोंवता आनी मिलाग्रे कोत्ता. हालेलुया. एका वेळार अशें एक चेडूं हॉस्पिटलान तडमडटालें आनी दुयेंसांनी आसलें. जायते दीस हें चेडूं हॉस्पिटलान तडमडटालें आनी तें चिंततालें आतां आपूण मरतलें, कसलोच भरोसो आनी होप ना आनी उरोंक ना, आपूण आनी जिवें उत्तलें म्हूण कांयच भरोसो ना. आनी बेडीचेर ते हॉस्पिटलान बेडीचेर न्हिदोन आसतना ताचे दोळे आरशांतल्यान ग्लासांतल्यान ते मोडबाक पळयत आसलें. ते चिंतताले आतां आपूण मरतलें, आपल्याक उठोंक जायना, चलोंक जायना, भोंवंक जायना. अकस्मात स्वर्गांतावन एक उजवाड, एक लायट येता, एक एरो येता, एक देवाचो पावराचो एक लायटशी येता, पयस तावन मोडबाक तावन येता आनी त्या हॉस्पिटलान त्या ग्लासांतल्यान भितर सरोन त्या चेडवाच्या आंगान भितर सोदता ती लायट. आनी अकस्मात हें चेडूं सारकें उठोन धांव मारूंक लागता, ताच्या आंगांतलीं सगलीं दुयेंसां नान जाता आनी हें चेडूं बरें जाता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक हें जेजूक उलो मागतालें, सायबा आपल्याक पाव. आनी देवाचो पावर त्या हॉस्पिटलान देंवन आयलो, मोडबात तावन आयलो, एक उज्या सारको, एक उजवाडाचो बाण कसो आयलो आनी ताच्या आंगान भितर येयलो आनी तें बरें जालें. जेजू आयजूय मिलाग्रे कोत्ता. हालेलुया. जेजू कितलो बरो. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. Taste and see that the Lord is good. Blessed is the man who trusts in him. ताचो मोग चाकोन पडया म्हूण बायबल सांगता. तो कितलो बरो जावन आसा. हो बायबल वाचून पडया. कितल्या प्रूफांनी देव दाखयता पूण आसा. कितले प्रूफ ताणें दिल्ले आसा. हो एक इतिहास न्हू, एक काणी न्हू, एक रियलिटी जावन आसा. अजुनूय तें बायबलान बरयल्लें आसा, तशेंच घडटा. Hallelujah. Praise the Lord. Good evening to you, my brothers and sisters, in the mighty name of Jesus. This evening I want to touch the subject called anointing. Anointing of the Holy Spirit. Anointing of the Holy Spirit. Praise the Lord. बाबीणाने आम्ही पळयता बायबलान एक बायबलान एक महान एक देवाचो मनीस जालो. ताचें नांव जावन आसलें एलिशा. एलिशा वरवीं देवान जायते मिलाग्र केल्ल्यो. एलिशा पवित्र आत्म्यान देवाच्या पावरान भरलेलो मनीस. Elisha walked with the power of God. Elisha walked with the power of the Holy Spirit. And because he walked and he moved with the power of the Holy Spirit, he could raise the dead. Elisha पवित्र आत्म्याचे anointing and बोललो. and Elishaचे देवाचे anointing माकणे देवाचो power असलो.
आणि एलिशा म्हणलेले मनशान जायत्या लोकांक बरी केल्ली. ताणें मेल्ल्यांक लागून मेल्ल्या मनशांक बऱ्यान जिवे केल्ले. मेल्ल्या मनशांक ताणें जिते केले देवाच्या पवित्र आत्म्यान आनी पावरान. अशे सामार मिलाग्री एलिशान आपल्या जिवितान पडयल्ल्यो आनी केल्ल्यो देवाच्या पावराक लागून. देवाचो पवित्र आत्मो आनी एनॉयंटींग ताजेर आसलें देखून आतां एलिशा म्हातारो जाता आनी जाणटो जाता. आनी जाणटो जाल्या उपरांत एलिशा पिडेन जाणटेपणान मोत्ता. मेले उपरांत एलिशाक व्हरोन फोंडान पुजता. हालेलुया. आनी फोंडान पुल्ल्या उपरांत ताचें हाडां जाता. आनी जायत्या तेंपान वर्सान वो कितल्या वर्सांनी आमकां सांगना. पूण कोण एका मनशाक मेल्ल्या मनशाक पुरूंक वतालो लोक. कोण एका मनशाक लोक पुरूंक वताले आनी हे मनीस पुरूंक वता आसतना हे मेल्ल्या मनशाचें मोडें अकस्मात ते पडयता दुस्मान तांचे गोड्यांचेर. तांच्या गांवांत भितर सरपाचे आसले आनी पयस तावन हे मनीस पडयता दुस्मान घोड्यांनी तांच्या गांवांत भितर सरपाचे आसा. आनी एकदमूच भियेता, एकदमूच कापता आनी मेल्ल्या मनशाक ते शेवटून उडयता ताचें मोडें. आनी हे धांव मारता भियोन. मेल्ल्या मनशाचें मोडें शेवटून उडयना फुडेंच हे मोडें डेड बॉडी एलिशा बाकणाराच्या फोंडान पडटा. एलिशा बाकणाराच्या फोंडान ताची हाडां आसलीं. एलिशा बाकणाराची हाडां आसलीं त्या फोंडान. आनी त्या फोंडान हो मेल्ल्या मनशाची बॉडी पडटा आनी मेल्ल्या मनशाची कूड एलिशाच्या हाडांक लागताच हो मेल्लो मनीस परतून जितो जाता आनी उठ्ठा आनी बसता. उठून उबो जाता, आपल्या पांयांचेर उबो जाता. प्रेज द लॉर्ड. कित्याक अशें जाता? एलिशा मेलो जायत पूण ताच्या हाडांचेर अजुनूय देवाचो पावर आसलो. एलिशाच्या हाडांचेर अजुनूय एनॉयंटींग आसलें. पवित्र आत्मा अजुनूय त्या हाडांचेर काम करतालो. भाव भयणांनो, पुरूंक गेल्ले मनीस दुस्मान येता ते पळोवन ते मेल्ले कूड उडयता आनी धांव मारता भियोन आपल्या जिवाक. पूण ती कूड ते मेल्लो मनशाची बॉडी एलिशा बाकणाराच्या फोंडान पडटा. फोंडान जंयसर हाडां आसलीं त्या हाडांक लागना बराबर हो मेल्लो मनीस आपल्या पांयांचेर उबो जाता. ताका जिवीत लायफ येता. कितलो पावर भाव भयणांनो, कितलें एनॉयंटींग. असले मिलाग्रे आमी पळयता बायबलान. कितले मेल्ले मनीस जेजून जिते केले, एलिशान जिते केले एनॉयंटींगाक लागून. आयज हे एनॉयंटींग तुमचेर पडों दी म्हूण हांव मागतां. एनॉयंटींगा उदेशी इम्पॉसिबल आसलेले वस्तू पॉसिबल जावंक लागता. घडोन आसलेले वस्तू जायनासलेले कामां जायनासलेले जावंक लागता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. म्हाका जाय तुमी तुमच्या घरांनी बायबल उक्तो करून वाचात. 2 Kings chapter 13 verse 20 and 21. Now Moabite riders used to enter the country every spring. Once while some Israelites were burying a man, suddenly they saw a band of riders. So they threw the man's body into Elisha's tomb. When the body touched Elisha's bones, the man came to life and he stood up on his feet. Oh, one touch of God, one touch of anointing is enough to quicken you, to deliver you, and to set you free to the power of the Holy Spirit. Hallelujah. एकूच देवाचो संपुर्श
आमकां लागलो जाल्यार आमी बदलतली. आमी पळयता एक कडेन जेजू एका गांवांत भितर सोदतालो, नाईन म्हणलेल्या गांवांत भितर सोदतालो. लूक चॅप्टर 7 आमी पळयता, वर्स फ्रॉम 11 आय बिलीव. जेजू एका गांवांत नगरान भितर सोदता. जेजू बराबर थोडो लोक आसलो, ताचे शीस आसले. एका वदान जेजू येता आनी दुसऱ्या वदान तो गांवचो लोक त्या नगरांतल्यान भायर सोदतालो. त्या गांवचे लोक भायर सोदताले. एका तरणाट्याक, ल्हान भुरग्याक, मेल्ल्या भुरग्याक पुरूंक वयताले आनी ताची आवय रडटाली, ओड्डें बडोवन रडटाली. आपलो एकलोच पूत मेलो म्हूण. कितें जालें आसतलें ते वस्तरेक, ते बायलेक तिचो एकलोच चेडो आसलो, तोवूय मेलो. तिका घोवूय नासलो आनी एकलोच तिका चेडो आसलो, तोवूय मेलो. तरणाटो भुरगो. आतां आवय ओड्डें बडोवन रडटा आपल्या पुताक, आपल्या भुरग्याक. गांवचो लोकूय तिचो रडटा ती सोयरी दायरी. आतां गांवचो लोक तो भायर येता पुरूंक. निसणीचेर घालून कशें घालून हांव नको ते पुरूंक वतालो लोक. एका वदान जेजू भितर येता त्या गांवांत, दुसऱ्या वदान ते गांवचे भायर सोदताले पुरूंक. जेन्ना जेजू पळयता ते वस्तोरेक रडटा पळय ती ओड्डें बडोवन, जेजू तिका पळयता आनी म्हणटा, वस्तोरे रडो नाका, वस्तोरे रडो नाका. आनी जेजू येता आनी त्या भुरग्याक हात लायता, त्या टिड्डीक, त्या निसणीक, त्या काशामांक हात लायता. जाचेर तो मेल्लो भुरगो, तरणाटो सुमार 12 वर्सांचो मेल्लो भुरगो आसलो. जेजून हात लायना बरोबर मेल्लो भुरगो उठ्ठा आनी बसता आनी आपल्या पांयाचेर उबो जाता. हालेलुया. हर sorrow turned into joy. एकूच संपुर्श देवाचो पुरो आमकां, एकूच देवाचो हात लागलो जाल्यार मनशाचें जिवीत केन्नाच आसा तशें उरचें ना, पूण बदलतलें. आतां एलिशाच्या फोंडाचेर, ताच्या हाडांचेर मेल्ली कूड पडटान देवाची एनॉयंटींग पावर ताच्या आंगान भितर सोदता आनी तो मेल्लो भुरगो जितो जाता. मेल्लो मनीस उठोन उबो जाता. भाव-भयणांनो, हे एनॉयंटींग देवाचो पावर त्या हाडांचेर आजुनूय आसलो. कित्याक? एलिशा देवाच्या पावरान बोल्लोलो. एलिशा देवाक दिसान रात सोदतालो. एलिशा एक बाकणार आसलो, ताका देव उलयतालो. कितें जातलें पळय तें सगळें सांगतालो फुडाराचें. एलिशा walked with God. He moved with power of God. He was a man of prayer. तो एक मागण्याचो मनीस जावन आसलो. आयज आमकां जरी तर पावर मेवतलो जाल्यार आमी दीस आनी रात देवा कडेन मागणी करूंक जाय, आमच्या डिम्यांचेर उलोवंक जाय. Hallelujah. Elisha pursued the prophet Elijah for the double portion of the spirit of Elijah. Elijah's spirit, Elijah तशें जायते मिलाग्र केल्ल्यो. इलायजान आपले आंगोस्त्र काडलें आनी दर्यार मारलें. दर्या उक्तो जालो आनी वाट जाली आनी दर्यांतल्यान वाट जावन ते चलोन गेले. हालेलुया. इलायजाक देव स्वर्गार ताका जितो स्वर्गार व्हेलो. इलायजा मरोंक ना. देवान इलायजाक दाखोवन दिलें, तुजो टायम येयलो, आतां तुका हांव स्वर्गार पोत्तून वचचो आसा. आनी एलिशा इलायजा कोणें शिंगतालो. देवाचो कसो मोग करूंक जावो, देवाचो कसो पाटलाव करूंक जावो, कसो एक बाकणार जावंक जावो. आनी एलिशाकूय कळटा आपल्या मास्टराक, आपल्या टिचराक, इलायजाक आतां देव स्वर्गार वचचो आसा. आनी एक उज्याची गाडी, कशी घोड्याची बैल गाडी, उज्याची गाडी स्वर्गात तावन देंवता आनी इलायजा ते गाडयेन बसता, घोड्याची गाडी. आनी ती गाडी इलायजाक घेवन स्वर्गार वयता. इलायजा मरोंक ना, ताका जितोच स्वर्गार व्हेलो देवान. पूण एलिशा ताचो पाटलाव कोत्तालो, ताका सोडूंक तयार ना. मास्टर मास्टर म्हणून आपले गुरुजी म्हणटा ताका पाटलाव कोत्तालो. आनी इलायजा ताका विचारता, तुका आपणें कितें केल्लें जाय आपूण स्वर्गार वयच्या आदीं. आनी तो रिक्वेस्ट करता, आय वॉन्ट डबल पोर्शन. जो पावर तुजेर आसा ताच्यान म्हाका डबल पावर जाय.
जो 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 पवित्र आत्मा तुजेर आसा ताच्यान डबल म्हाका जाय. जे तुवें कामां केलां, मिलाग्र केला, ताच्यान हांव डबल वस्तू करूंक सोदतां, व्हडले वस्तू करूंक सोदतां. आनी इलायजा ताका सांगता, एलिशाक, जरी तर हांव स्वर्गार, तुवें एक कठीण वस्त मागली, पण तरी आसतना म्हाका स्वर्गार देव वता आसतना तुका जरी तो दिश्टी पडत जाल्यार हो पावर तुका मेवतलो. आनी स्वर्गार इलायजा ताका गाडयेन देव घालून वचता आसतना इलायजा ताका एलिशा पळयता आनी ताचें आंगवस्त्र सकला पडटा. ताचें आंगवस्त्र सकला पडटा आनी तें तो घेता एलिशा आनी पोत्तून देवाच्या पावरान बरोवन वयता. तो दर्याचेर मारता आनी दर्या उक्तो जाता, दर्यान सुकता आनी वाट जाता आनी तो चलोन दुसरे सायडीन वयता. हालेलुया. आयज हे भाशेन जे भाशेन एलिशान आपल्या गुरुजीचो पाटलाव केलो, आमी आमच्या लिडराचो पाटलाव करूंक जावो, आमच्या देवाचो पाटलाव करूंक जावो. आमचो गुरुजी जेजू क्रिस्त तो चल्लो तशें आमी चलत जाल्यार तोच पावर, तेच एनॉयंटींग, अभिषेक आमकां मेवतलो. He pursued. Elisha pursued his master Elijah. He was hungry. He was hungry and thirsty for the double portion. And because he was hungry and thirsty, he received the double portion of the spirit of Elijah. तो तानेल्लो, भुकेल्लो, देखून तोच पवित्र आत्मो, तेच एनॉयंटींग, अभिषेक ताका मेवलें. हालेलुया. आनी मोरो पर्यंत मेले उपरांत लागून हो पावर ताका सोडूंक ना. ताच्या हाडांचेर लागून देवाचो पावर आसलो, देखून ताच्या हाडांचेर ती मेल्ली कूड पडटा, तो मेलो उठोन पोतून बसता, पांयाचेर उबो जाता. हालेलुया. वन टच ऑफ जीसस, एकूच देवाचो पवित्र आत्म्याचो हात आमकां लागलो जाल्यार आमी बदलता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. आयज देवाचें अनॉयंटींग तुमच्या देंवन येवंक. हालेलुया. When we are anointed, impossible things will become possible. जेन्ना अनॉयंटींग आमचेर देंवन येता, इलायजाचेर, एलिशाचेर अनॉयंटींग आयलें, तें मेंटल ताचेर पडलें, ताणें जिखलें, तो डबल पोर्शन मेवलें ताका. आयज तेच भशेन आमचेर अनॉयंटींग पडों दी आनी आमी बरों दी अनॉयंटींगान, आनी अनॉयंटींग आमचेर आयलें जाल्यार आमी जिखतलीं आमच्या जिवितान. What does the anointing do in our life? Anointing कितें करता आमच्या जिवितान? आमकां वयर उबारता, वयर काडटा. Hallelujah. What does the anointing do? देवाचो पावर आमच्या जिवितान कितें करता? When you are anointed, you cannot sit quiet. When you are anointed, you cannot sit quiet. जेन्ना तुका अनॉयंटींग मेवता, तुज्यानी ओगी रावंक जावचें ना, तूं ओगी बसचें ना, तुजें तोंड उक्तें जातलें देवाक वाखाणूंक, देवाक प्रेज करूंक, देवाक वर्शीप करूंक. अनॉयंटींग देवाची तान आनी भूक वाडयता, देवाचो मोग करूंक आनी देवाच्या लागीं आमकां व्हरता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. When you are anointed, you cannot sit quiet. When you are anointed, nothing can stop you. Nothing can stop you. When you are anointed, nothing can stop you. कितें शान तुका आडावंक जावचें ना. जेन्ना अनॉयंटींग देवाचो पावर तुजे देंवन येता, मिलाग्री जातले आसा पळय थिंगाच. असोच एक देवाचो पावरफुल मनीस आसा आफ्रिका, आनी ह्या मनशा फुड्यान एक तरणाटें चेडूं येता. ह्या चेडवाक गाडयेपणां करून कोणें दुस्मानांनी ताच्या आंगान जायते निडल्स मारलेले, धाडून दिल्ले, पिनी, निडल्स, सुयो, ऑजरांनी in thousands. She had many needles, many thousands, and upon thousands needles and many thousands in her body. ह्या चेडवाच्या आंगान जायते निडल्स, पिनी, सुयो आसल्यो. हे कशे
कशें ताचे बॉडीन भितर आयल्यो कोणें गाडयेपण केल्लें आनी ताचेर जादू करून ताच्या आंगान पिनी मारलेल्यो सुयो आनी हे चेडवाक कोणें उठोंक बसोंक जायनासलें जायते ताका त्रास जाताले भितर ताच्या आंगान मासान टोपतालें सगळे वेळार सर्जरी करून ऑपरेशनां करून दोतोरांनी 4-5 ताचे सुयो काडलेल्यो आनीक काडूंक जायनासलेलें आनी ताका कांयच करपाक जायनासलें सगळे वेळार ताका टोपतालें उठोंक बसोंक जायनासलें आनी दोतोरांनी 4-5 ऑपरेशनां करून सुयो काडलेल्यो पिनी आनी सांगलेलें स्कॅनिंगाचेर दाखयतालें आनी ऑझरांनीक ताच्या कुडीन पिनी आसा पळय त्यो पूण हें चेडूं तशेंच आफ्रिका एका देवाच्या मनशा फुड्यान येता आनी देवाचो मनीस ताचेर हात दोनना बराबर हें चेडूं शेवटोन सकला पडटा आनी सगळे कुडीन ताचे आसलेले सुयो ऑझरांनी सुयो आसलेल्यो पिनी डिजपियर जाता नाच जाता आनी चेडूं सेट फ्री जाता आनी धांव मारूंक लागता आनी उडयो मारूंक लागता आनी सारकें बरें जाता पोतून स्कॅनिंग कोत्ता एक्सरे काडटा पोत कांयच ना सारकें बरें जाता वन टच ऑफ द अनॉयंटींग हालेलुया डिलिवर्ड हर कंप्लीटली एकूच देवाच्या मनशाचो हात लागलो पावराचो अनॉयंटिंगाचो हें चेडवाचेर आसलें सगळें गाडयेपण नाच जालें आनी चेडूं बरें जालें प्रेज द लॉर्ड हालेलुया प्रेज द लॉर्ड देखून आयज अनॉयंटींग कितें कोत्ता आमच्या जिवितान आमकां अनॉयंटींग जाय जे मागण्यांनी जायना मागणें करून करून जायते आमी जायते फावट टायर्ड जाता देवा हें दुयेंस काड देवा हे त्रास काड पूण जेन्ना अनॉयंटिंगाचो हात लागता देवाचो अनॉयंटींग आमचेर पडटा इम्पॉसिबल जायना आसलेलें जातलें जे प्रे करून करून जायना देवाचो मनशाचो हात लागलो वो देवाचें अनॉयंटींग तुका लागलें नाच जाता पिडा आनी दुयेंसां हालेलुया तसोच आनीक एक मनीस दर एका दिसा हो मनीस बियारीच्यो बाटल्यो हातालो ताचे जायते देवचार आसलेले आनी बाटले तो दांतांनी घास मारून मारून कुडके करून कार खार खार करून खातालो भाव भयणांनो आनी ती बाटली हाल्ल्या बगो ताका कडेन जायनासलें रावंक तेंच ताचें जेवण जावन आसलें ताच्या दांतांक एक फोर्स येतालो बाटली खावपाक दर एका दिसा ताका बाटल्यो जाय आसले खावपाक कसले बाटले कवचेचे बाटल्यो प्लास्टीक न्हय कवचेचे बाटले तो दांतांनी घास मारून कुडके करून काळकार करून खातालो आनी ते खाल्ल्या बगो ताका कडेन जायनासलें रावपाक हालेलुया हो मनीस ताका कोण तरी हाडटा एका रिट्रीटाक एका प्रेयर मिटिंगेक आफ्रिका देवाचो मनीस ताचेर हात दवरता त्याच बराबर ताचेर आसलेल्या देवचार उलोवंक लागता हो सकला पडटा आनी सेट फ्री जाता आनी त्या दिसा तो मनीस जेवण जेवंक लागता जो मनीस जेवण जेयनासलो फकत बाटले हातालो कोंचेच्यो तो डिलिव्हर जाता ताचेर आसलेल्या देवचार वयता देवाच्या मनशाचो ताका हात लागलो हो मनीस बरो जालो आर्गांची चूक हालेलुया अनॉयंटींग कितें कोत्ता अनॉयंटींग सैतानाचें काम डिस्ट्रॉय कोत्ता काबार कोत्ता देखून आमी पळयता अनॉयंटींग there was anointing on the dry bones of Elisha. Jesus was moved with the power of anointing. देखून जेजू म्हणटा Luke chapter 4:18-19 the spirit of the Lord is upon me. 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 The spirit of the Lord is upon me because he has anointed me. Hallelujah. जेन्ना तूं anoint जाता तेन्ना तुजे देवाचो स्पिरीट आसता जेन्ना देवाचो आत्मो पवित्र आत्मो तुजेर येता तो तुका anoint कोत्ता अभिषेक कोत्ता तुका पावर दिता. The spirit of the Lord God is upon me because he has anointed me to preach the gospel to the poor.
When you receive the anointing, you cannot remain quiet. You cannot remain silent. Your mouth will open to preach the gospel of Jesus Christ. देवाचो आत्मो जेजूचेर आसलो देखून आनी देवान ताका अनॉइंट केल्लो देखून जेजू परगट्टालो बरी खबर गरिबांक. आनी जेन्ना हो आत्मो आमी आमचेर येता आनी आमी अनॉइंट जाता, आमच्यांनी ओगी बसोंक जावचें ना. आमी वयतलीं भायर आनी दुयेंसां बरीं जातलीं. आमचें तोंड उक्तें जातलें. आमचें तोंड देवाक वाकण उक्तें जातलें. गायनां करून उक्तें जातलें. देवाक वर्शीप करून उक्तें जातलें. आमी जेन्ना अनॉइंटिंगान बरोबर मागणी करतले, स्वर्ग उक्तो जातलो आनी देवाचो पावर पडटलो आनी मिलाग्रेस जातल्यो. बांद पास वयतले. गाडयेपणान आसलेलीं मनशां सेट फ्री जातलीं. The power of the Holy Spirit. जेजू क्रिस्त म्हणल्यार कितें? Jesus Christ. Christ means anointed one. Christ means जेजूचें सरनेम न्हू, लास्ट नेम न्हू. जेजू क्रिस्त म्हणजे जेजूचें क्रिस्त म्हणजे जेजूचें सरनेम न्हू. क्रिस्त म्हणजे anointed one. हालेलुया. अभिषेक केल्लो, माखलेलो, सेपरेट केल्लो, देवान विसलेलो, सेपरेट करून दवरलो. हालेलुया. विसून काडलेलो. हालेलुया. देखून जेजू म्हणटा, स्पिरिट ऑफ द लॉर्ड इज अपॉन मी. हालेलुया. द अनॉइंटिंग that Jesus carried was very, very powerful and very, very valuable, priceless. Anointing जेजूचेर आसलेलें एकदम पावरफुल आसलें. देखून मेल्ल्यांक ताणें जितें केलें. दर्या एका उतरान शांत केलो. गायांक बोल्ले मनीस एका उतरान ते गाये तांचे नान जाले. जेन्ना जेजून म्हटलें निथळ जा, सगळे गाये नान जाले आनी साफ जाले मनीस. एका मनशाचेर कितले देंवचार आसले. 2000 वा 6000 एका मनशाचेर देंवचार आसले. लेजन तो म्हणटा, पूण लेजन म्हणजे जायते एक हिंड मिलिटरीचे कॅम्प आसता ते भाशेन जायते जाण ऑझरांनी एका मनशाच्या आंगान जायते देंवचार आसले. आनी दीस आनी रात हो मनीस समाधीनी रावन आपलें आंग फातरांनी धाडायतालो आनी हुयेली मारतालो, बोबाट मारतालो, कुलो घालतालो दोंगराचेर शिमेत्रीन रावन. कोणाच ताका आपल्या ताब्यान करूंक जायनासलो. ताका चेनींनी बांदल्यार लागून, सांकड्यांनी बांदल्यार लागून हो मनीस घांस मारून ते सांकडे चेनी तोडून उडयतालो. कोणाच ताका कंट्रोलाचेर हाडूंक जायनासलो. पूण जेन्ना जेजूचो एनकावंटर ताका जाता, तो जेजूक पळोवन धांवन येता आनी कित्याक म्हाका त्रास करूंक येयला काय म्हणटा. ते देंवता, चाडवता. आनी जेजू म्हणटा, तूं कोण? तो म्हणटा, म्हजें नांव लेजन. म्हणल्यार आमी जायते एक मिलिटरीचें व्हडलें हिंड आसता ते भाशेन आमी जायते. जेजू ताका भायर काडटा एका उतरान, 22 म्हणटा. आनी तो मनीस बरो जाता. तो टेकलेन पिसो जाल्लो, सारको नासलो आनी लोक ताका पळोवन अजाप जाता. एका उतरान ते देंवचार 22 सोदता. हालेलुया. एनॉयंटिंगान आमी बरोवन चलता तेन्ना आमच्या उतरांनी मिलाग्रे जातल्यो. एनॉयंटेड मनीस आपल्या हातांतली कितेंय तुका वस्तू दिता, ती एनॉयंट जाता आनी ते वस्तू वरवीं लागून मिलाग्रे जाता. एका देवाच्या बाखणाराच्या हातांतलें कितेंय तुका दिल्लें, घोडे एक कुडको, एक लुगोट, एक तेल, एक उदक, एक मीठ, एनॉयंटेड मनशाच्या हातांतली वस्तू येयलेली ती मिलाग्रे करता. कित्याक देवाचें एनॉयंटींग पावर ताचेर आसता. देखून जे भाशेन एलिशाच्या हाडांचेर देवाचो पावर आसलो, तेच भाशेन 7 पावलू पेद्रूची सावडी पडोवन लोक बरो जातालो. लेंसाचेर मिलाग्रे जाताल्यो. सावडी पडल्यार लोक बरो जातालो पेद्रूची. लोक दुयेंतींक
लोंगड्यांक पांगड्यांक हाडून पासोयांचेर दवरतालो. पेदूरची सावडी पडटली काय म्हूण सावडी पडोन लागून लोक बरो जातालो. कित्याक एनॉयंटींग आसलें देखून सावडेचेर लागून. जेजूचेर आसलो तोच आत्मो आयज आमचेर येयल्या उपरांत आमी पावरान बोत्ता. आनी होच देवाचो पवित्र आत्मो तुमचेर येवंक हांव मागतां आनी वस्ती करूंक आनी विराट करूंक आनी तुमी देवाच्या पावरान बरोवंक. आमी पयला जायते मिलाग्र्यो जाल्ल्यो लोकांक लुकटां व्हरून तेल लावन तेल व्हरून 12 वर्सां 15 वर्सां भुरगीं नासल्यांक भुरगीं जाल्लीं आसा. मांसाचे गुडे नाच जावन गेल्ले आसा. एनॉयंटींग भाव भयणां ज्या जाग्यार आमच्यांनी वसोंक जायना त्या जाग्यार एनॉयंटींग आमी प्रे करून दिल्ली वस्तू पावता वसोंक जाता. Where we cannot go, Holy Spirit can go. Where we cannot reach, the anointing can reach. I cannot lay my hand on you from here, but from here I can release anointing. The anointing can reach to you, can touch you, and you can be set free and delivered. Hallelujah. Praise the Lord. देवाचो आत्मो म्हजेर आसा. सर्वेस्पराचो आत्मो म्हजेर आसा. ताणें म्हाका अभिषेक केला गरिबांक बरी खबर परगटूंक. He has sent me to heal the broken hearted. तुटलेल्यांक पिकूंक ताणें म्हाका धाडला म्हणटा जेजू. To proclaim liberty to the captive and recovery of sight of the blind. बान पासान आसलेल्यांक गुलाम जाल्ल्यांक सैतानाचे बान पासान आसल्यांक सुटका दिवंक देवान म्हाका धाडला. कुड्ड्यांक नदर दिवंक म्हाका धाडला. Hallelujah. To set at liberty those who are oppressed. To proclaim the acceptable year of the Lord. देवाचें बरें वरोस परगटूंक म्हाका देवान पाठयला. Hallelujah. जुलुमांक सांपडलेल्यांक सुटका दिवंक कैद्यांक सुटका दिवंक. आयज कैदी जाल्ल्यांक देवतराचे कैदी जाल्ल्यांक जेजू सुटका करूंक आयला. डिलिव्हरन्स दिवंक आयला. आयज ह्या विकान म्हाका कोणें फोन केल्लो. कोणाका चेडवाचे देवतर आसलेले आनी हांव मागणी करता आसतना हे देवतर म्हाका उलोवंक लागले. आनी हे देवतराक हांवें विचारलें तूं कोण मनशाचो आत्मो कोण मेल्ल्या मनशाचो आत्मो ओ तूं फॉलन एंजल काय म्हूण. आनी हो स्पिरीट म्हाका उलोवंक लागलो म्हणपाक लागलो आय एम फॉलन एंजल. आपूण स्वर्गांत तावन पडलो आंज बोडये वायट आत्मे जाल्ले आसा पळय ते लुसिफेरान म्हणल्यार देवतरांच्या लिडरान म्हाका धाडला म्हणटा चेडवाक डिस्ट्रॉय करपाक. हालेलुया. आनी हांव मागणी करता आसतना तो देवचार उलोवंक लागलो तूं म्हजो म्हाका वीक कोत्ताय तूं मागणी कोन्नाकाय. स्टॉप म्हणपाक लागलो मागणी करपाक. स्टॉप स्टॉप स्टॉप. तूं म्हाका वीक कोत्ताय तूं म्हाका वीक कोत्ताय. म्हजें काम तूं जावंक दिनाय. तूं म्हजें काम बरबाद कोत्ताय बिगडायताय. म्हाका लुसिफेरान देवतरान धाडला ताका मारूंक हाडपाक इफेरान हाडपाक. हांवें ते आत्म्यांक विचारलें तुमी कितले जाण आसा काय म्हण त्या चेडवाचेर भितर. आनी ते मागीर म्हाका सांगपाक लागले आमी सगळे जाण 5 जाण आसा. आनी ते एका फाटल्यान एक बायस सोल्ले आनी गेले आनी चेडूं बरें जालें. जायते दीस तें चेडवा त्रास जाताले भायर जातालें पोटान दुखतालें जायतें पूण आयज चेडूं सारकें बरें जालें जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. एनॉयंटींग देव भाव भयणानो आयज सैतानाचें काम बिगडावन उडयता. आयज एनॉयंटींग आमकां जाय आनी हांव मागता एनॉयंटींगान तुमी बरोवंक आनी हे भाशेन तुमकां देवान उजार करूंक. देखून Isaiah says 10, Isaiah 10:27. Isaiah 10:27 says, and it shall come to pass in that day, his burden will be taken away from your shoulder and his yoke from your neck, and the yoke will be destroyed. Yoke will be destroyed because of the anointing.
बिकॉज ऑफ द अनॉयंटिंग ऑयल. अनॉयंटिंग बांदपास तुणतोले म्हणटा, जू तुणतोले. आमी पळयता बैलांचेर ते जोत घालता, जू घालता, तो बांदपास घालता. आनी ती गोरवांक शेतांनी आदल्या तेंपार ते लाकूड घालून जोत घालताले. तेच भाशेन सैतान मनशांचेर आपलें जू घालता, आपलो वजन, आपले प्रॉब्लेमां घालता आनी बांदपासान ताका घालता. पण असले बांदपास कशे वयतले? मागण्यांनी वचना जाल्यार मागणे करून करून आमकां मेवना. एक बांदपास आसा जाल्यार असले गाडयेपणाचे बांदपास, असले बांदपास देवत्रान आमचेर घातलेले एनॉयंटिंगान डिस्ट्रॉय जातले. जे भाशेन हे चेडवाच्या आंगान जायते पिनी असले, सुयो असल्यो. ताणें घोड्यार जायते रोजगार केले, मागणी केले, देवा म्हाका साल्वार कर, म्हाका पाव, कांय जावंक ना. पण देवाच्या मनशा फुड्यान येतान एक हात लागतान तें चेडूं डिलिव्हर जाता. एनॉयंटिंग. हालेलुया. सैतानाची कामां बिगडायता. देखून देवाचें उतर म्हणटा, बिकॉज ऑफ द एनॉयंटिंग योक विल बी डिस्ट्रॉय. तुमचेर आसलेलो बांदपास ओ जू एनॉयंटिंगाक लागून तुटून वयतलें आनी तुमी डिलिवर्ड जातलीं जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू फादर. हांव जाणा अशें एक वस्त आसा, एक चर्च म्हणल्यार असले मागण्याचो जोमो. असल्या मागण्याच्या जोम्यान एक पास्टराची आनी 2 गाडयांची फायट जाता. 2 जाण गाडी एका चर्ची कडेन एका पास्टरा कडेन फायट करूंक येता. आतां पास्टर चर्चीच्या दारान उबो आसा आनी ऑपोजीट भायल्यान 2 जाण गाडी जादू करून करून ताचेर कितें शेवटून मारता. आनी तो पास्टर चुकयत आसा ते मारलेले गाडयेपणाचे वस्तू ताचेर तो चुकयता. अशी तांची बरी फायट जाता. हो पास्टर कितें करता? होली वॉटर घेता, ब्लेस केलें उदक आनी तांचेर शेवटून मारता उदक. ब्लेस करून एनॉयंटिंग, देवाचें एनॉयंटिंग त्या उदकाचेर येता. प्रे करून तें उदक तो तांचेर उडयता. तें उदक तांचेर पडल्या बराबर 2गूय गाडी फ्लॅट जाता आनी जमनीर पडटा आनी सारकें तोंड जाता आनी लोक येता आनी ताका उखलून वता. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. देवा कडेन पावर आसा तो आनी कोणा कडेन ना. हालेलुया. देवाच्या पावरा मुखार, देवाच्या एनॉयंटिंगा मुखार कसलोच पावर उबो रावंक जायना. प्रेज द लॉर्ड. हे 2 जाण गाडी चर्च अटॅक करूंक येयल्ले, ह्या पास्टराक अटॅक करूंक येयल्ले आनी जादू करून तेजेर मारताले कितें कितें वस्तू. हालेलुया. पूण तो चुकयतालो. ताणें काडलें आनी उदक मारलें तांचेर आनी ते ढा करून 2गूय बराबर सोंकला, फ्लॅट. हालेलुया. पावर डिस्ट्रॉय जालो देवतराचो. एनॉयंटिंग आमच्या जिवितान आमकां विक्टरी दिता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. एका गांवान अशें जालें, एक गरीब एक फामील आसली आनी एक दुयेंस येता आनी ह्या गांवांत आसलेली मोनजाती म्हणल्यार गायो, गोरवां, पाडे गोरवां, ही धाकटी फामील दूद काडून, गायेचें दूद काडून आपलें पोट चलयताली. आनी दुयेंस येयल्ल्या कारणाक लागून हे गायो मरोंक लागता आनी सारके दुयेंस जावन ते कापोंक लागता, फडफडटा आनी दूद दिवपाचें लागून बंद जाता. आतां ही बायल एकदमूच भियेता, हुस्के काडटा. आतां कितें आपूण करतलीं? आपलें पोट कशें चलतलें? सगळे गायो मरोंक लागला, गोरवां मरोंक लागला. ही बायल कितें करता? एका देवाच्या मनशा फुड्यान वयता आनी सांगता आपलें प्रॉब्लेम आनी म्हणटा, पास्टर, आपले सगल्यो गायो मरोंक लागले. आपूण नको कितें जालां, एक दुयेंस येवन सगळे मरोंक लागला आनी आपल्या कडेन पयशे ना. आपूण कशें आपल्या भुरग्यांक पोसतली? आपूण दूद काडून भुरग्यांक पोसताली, तें दूद विकोन आपूण आतां कितें करूं? हो देवाचो मनीस एक तेलाची बाटली तिका प्रे करून दिता. तेलाचे बाटलेचेर प्रे करून तिका दिता आनी सांगता, हें तेल व्हर
आनी तुजे गायेक आनी तुजे म्हशीक लाय. आनी आतां गायो मरोंक पावलेल्यो. ही बायल वता आनी बावाडटान तें तेल गायोक लायता आनी म्हशीक लायता. तें तेल लायना बरोबर हे ताज्यो जाता, फडफडपाचें बंद जाता आनी आपल्या पांयांचेर उबे जाता आनी बरें दूद दिवंक लागता. आनी अजाप जाता आख्खो गांवचो लोक. आनी तिका विचारता, तुज्योच गायो कश्यो मरोना काय म्हूण? आमच्यो गायो मरोत आसा, तुज्यो गायक मोत्ताले कश्यो बऱ्यो जाल्यो आनी कश्यो ते मरोना काय म्हूण? ती बायल सांगता, एका देवाच्या मनशा फुडें आपूण गेली, ताणें आपल्याक तेल दिलें. ही बायल थोडें तेल काडटा आनी तांकांय शेजाऱ्यांक दिता. तेवूय लायता आनी तांच्योय गायो मरपाच्यो सोडसोडीत जाता आनी उठून उब्यो जाता आनी बऱ्यो जाता. हालेलुया. एनॉयंटींग भाव-भयणानो कित्याचेरूय येवंक जाता. आमी मागणें केलें जाल्यार एनॉयंटींग येतोलें आनी ती वस्त आमी उजार केली जाल्यार मिलाग्र्यो आमकां दिश्टी पडटल्यो. ज्या जाग्याचेर म्हज्यान येवंक जायना त्या जाग्याचेर आमी दिल्लेल्यो वस्तू पावोंक जाता. पवित्र आत्मा हुंय पावतलो, म्हज्यानी सगल्याक वसोंक जायना. आमच्यांनी देवाच्या मनशांच्यान सगल्याक वसोंक जायना. कश्टांनी आसलेल्या, त्रासांनी आसलेल्यांक सगल्याक आमच्यांनी पावोंक जायना. पूण आमी दिल्ले वस्तू जायत्या जाग्याचेर वचोन घोडे अमेरिका, दुबय, लंडन मिलाग्रे जावंक जाता. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. प्रेज द लॉर्ड. हालेलुया. थँक यू जीसस. Hallelujah. Praise the Lord. Anointing will break destroy every yoke. Hallelujah. Thank you, Jesus. When you are anointed, you cannot sit quiet. Hallelujah. That's why Jesus said, Acts chapter 10:38, how God anointed Jesus of Nazareth. How God anointed Jesus of Nazareth with the Holy Spirit and with power, who went about doing good and healing all who were oppressed by the devil, for God was with him. How God anointed Jesus of Nazareth. देवान आपले पुताक जेजू क्रिस्ता कशे भाशेन अभिषेक केल्लो, पावरान बोल्लोलो, तो पावरान बोल्लोलो आनी चलतालो. आमी जाणा ती बायल 12 वर्सां तिका रगत व्हांवतालें. तिका उबी रावंक जायनासली, चलोंक जायनासली, लोकताली. दोतोरांक पयशे घालून काबार केल्ले, कशीच ती बरी जायनासली. ते गर्देन ती कुटोन डिंबयाचेर येवन जेजूच्या लोबाक हात लायता, ताच्या हांगाक हात लायता लोबाक देवाचो पावर तिच्या आंगान भितर येता आनी 12 वर्सां ते रगत वयतालें. ती बायल बरी जाता. एक घडयेकूच एकूच हात लागता, ती बायल बरी जाता. हालेलुया. Anointing makes you a different person, different than all. Anointing makes you different than all. Anointing makes you a special person. Anointing, अभिषेक देवाचा पावर तुका सगळे म्हणून वेगळो करता. Jesus was different than all. Elisha was different than all. They walked with power. Hallelujah. Anointing makes person different than others. Anointing makes you champion. Hallelujah. You know, many people take anointing, they will take from you only and they will throw bombs on you only. Hallelujah. आयज जायते भाव भयणां अशे मनीस आसा जे एनॉयंटींग तुकाड्यान घेतले आनी तुजेरूच मागीर ते बॉम्ब उडयतले. असलेय मनीस आसा. They learn from you. They'll go and they'll learn you. They'll study you. And they'll learn from you. They'll take from you the anointing power, and they'll throw bomb on you only. असलेय मनीस आसा. पण एलिशान तशें करूंक ना. एलिशा एक फेथफुल आसला आपल्या मास्टराक इलायजाक. हालेलुया. जेजू. हालेलुया. भाविणांनो, देवाच्या पावरान चल्लो.
Hallelujah. Anointing देवान आमकां दिवंक ना टू प्ले अराउंड. जायते एनॉयंटिंगाचो फेव कोत्ता. हात धरून धांवता लोकांचेर मातशें एनॉयंटिंग मेवलें जाल्यार. एनॉयंटिंग आमकां एक देवान दिवंक ना एक गेम कशी खेळपाक. तें प्रेशियस जावन आसा. ताका प्रायज ताजो करूंक जायना, व्हॅल्यू करूंक जायना. आमी तें बरें सांबाळूंक जाय, कशें उजार करूंक जाय, केन्ना उजार करूंक जाय तें आमी जाणावन जावंक जाय. देवान आमकां एनॉयंटिंग दिला हो तुमी सेव करूंक. एनॉयंटिंग आमकां देवान दिवंक ना शो मारूंक. एनॉयंटिंग आमकां देवान दिवंक ना स्टायल करूंक. सगळ्यांक हात धरून उडोवन दाखोवपाक लोकांक. देवान एनॉयंटिंग दिला. एनॉयंटिंग कॅन heal you or anointing can kill you also. If you are not faithful and if you do not know how to carry the anointing, how to take care of the anointing, that same anointing can kill you. Hallelujah. Praise the Lord. आमी जाणां जावंक जाय एनॉयंटिंग कशें उजार करूंक जाय, केन्ना उजार करूंक जाय. बेश्टेच आमी कोणाचेर हात धरून भोंवंक वचोंक उपकारना. देवान आमकां उलयल्या बगर आमच्या लागीं. जेजू 30 वर्सां रावलो आपली मिनिस्ट्री करपाक, हें काम करपाक. मागणें करून करून ताणें 30 वर्सां सारलीं. 30 वर्सां कांय करूंक ना मिलाग्र्यो. पूण पवित्र आत्म्यान बोल्ल्या उपरांत मागीर तो गेलो. जायते मागण्यांनी रावन रावन एनॉयंटिंगान घेवन मागीरूच ताणें आपलें काम मिनिस्ट्री सुरवात केली. आयज रिट्रीटाक येयले, आयज येयले आनी फाल्यां आपले मिनिस्ट्री केली अशें न्हय, आपले हात धरीत भोंवले अशें न्हय. जायते आमकां लर्न जावंक जाय, शिकोंक जाय, ग्रो जावंक जाय, वर्सां काडूंक जाय, मॅच्युअर जावंक जाय, डेमियाचेर रावंक जाय, मॅच्युअर जावंक जाय त्या एनॉयंटिंगान. That anointing should speak and should truly tell you and lead you. Hallelujah. You need to get immersed into anointing. Get drunk with the anointing of the Holy Spirit. Wait upon the anointing. Wait upon the calling of God for the work of the Lord. Hallelujah. When you are anointed, hell and demons knows you. They recognize you. You are mucked in hell. जेन्ना तूं anointed जाता, तुका देवचार वळखता, इफेर्न तुका वळखता, नरक तुका वळखता, तुजेर ते चड फोकस करता, तुजे ते दोळो धरून आसता, ते तुका भियेता, because they cannot stand before you. When you are anointed, demons and the Satan cannot defeat you. They cannot touch you. They cannot come close to you. देवचार तुका भियेता जेन्ना देवाची anointing तुजेर आसता. देवचार तुज्या फाटल्यान तुजे आड प्लॅन करीत भोंवता, कशें तुका बरबाद करतले, डिस्ट्रॉय करतले, आनी तुजें anointing कशें ते काडटले आनी तुका वीक करतलो आनी तुका ड्राय करतले आनी ते तुजेर घुसतले म्हणून तुजेर आक्रमण करतले. अनबावड त्यांक आनी anointing नासलेल्यांक देवचार सोडटले असोच, तांच्या फाटल्यान वयचें ना. पूण anointing देवाचो पावर आसलेल्यांक देवचार जायते त्रास उबे करता. त्रासांनी ते देवाक सोडटा काय पडूंक. कित्याक anointing आसल्या मनशाचेर देवचाराक त्रास जाता. देवचाराचें काम जावंक पावना, ताचें राज बांदून येवंक पावना, ताचें राज बरबाद जाता. आनी देवचार anointed मनशांक देवाचो पावर असल्या मनशा हाडल्यार लागता. तांच्या हाडल्यार मनीस उजार करता, दुस्मान उजार करता, तांकां डिस्करेज करूंक आनी तांकां सोकला उडोवंक. ज्या उद्देशी ते anointingan आसचें ना म्हूण भाव भयणां मागण्यांनी रावची गरज. मागण्याच्या भाव भयणांनो, भावार्थ्यानो, आमी मागण्यांनी रावची गरज. पवित्र आत्म्यान चलची गरज. दर एका दिसाक मागण्यांनी वाडची गरज. To walk hand in hand with God, with Jesus, with the Holy Spirit. When you are anointed, hell knows you. Hallelujah. Demons knows you. They are frightened. They cannot stand before you. Hallelujah.
Anointing gives you ability to serve God continually. Anointing gives us ability to serve God continually, tirelessly. Anointing gives you fresh, active, energetic. Hallelujah. Anointing आमकां ताजे दवरता. आमकां टायर्ड जावंक दिना. मागणी करून आमी टायर्ड जावचे ना. देवाचो पाटलाव करून, देवाचो मोग करून आमकां टायर्ड आमी दिसचे ना. आमची वरांची वरां अशीं वयतलीं. आमी एनॉयंटिंगान जेन्ना आमी आसतले मागणी करूंक आमकां टायर्ड आमी दिसचे ना. Anointing gives you ability to serve God. Anointing देवाची चाकरी करूंक आमकां शक्ती दिता. Hallelujah. Thank you, Jesus. Anointing keeps you fresh. You don't feel tired. You can pray hours and many hours. You can talk to God in unknown language and tongue. You can pray continually. You can serve God continually. Anointing makes you bold and gives you courage to face any problem or anything that comes to your way. Anointing मनशाक घट कोत्ता, तुजी भिरांत काडटा. Anointing takes away the fear and makes you very courageous, makes you bold. भिरांत मारून उडयता. It kills the fear. तुका daring कोत्ता, bold कोत्ता. तुका कोणाकूच भियेना. देवासरांक भिवोंक ते भशेन कोत्ता मनशाक. देवाचो पावर भितर घालता आनी मनशाक ताजो दवरता. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. कसलेय प्रॉब्लेम तुज्या आड उबें जालें जाल्यार, तुका फेस करूंक पडटा जाल्यार एनॉयंटिंग तुजेर आसा देखून तुका फेस करूंक जातलें. When you are anointed, when you have anointing, Satan cannot touch you. Satan cannot defeat you. सैतानाच्यान तुका डिफीट करूंक जावचें ना. तुका हारावंक जावचें ना. You will be always victorious. तो सदांच जिखतलें आनी जिखतलो. Hallelujah. When you are anointed, you can face any challenge. कसली challenge तूं face कोत्तलो. भियोवचें ना. देव तुज्या सांगातान, anointing आसप तुज्या सांगातान म्हटल्यार देव तुज्या सांगातान आसा. देवाचें हाजीरपण, देवाचो पवित्र आत्मा तुजेर आसा. देवाचें हाजीरपण आसा तुजेर. Hallelujah. Thank you, Lord. When you are anointed, it become impossible to Satan to touch you, to defeat you. When you are anointed, you can do impossible things. जाय नासले वस्तू तो कोत्तलोय anointing उद्देशीं. Hallelujah. Through the anointing, you and I, if we receive that heavy anointing, powerful anointing, glorious anointing, will become very bold, will become very strong, even to shake the nations of the world. हो संवसार हालोवंक, आमचे गांव हालोवंक, राष्ट्र हालोवंक आमच्यानी जातलें. देवाची anointing आमचेर आसत जाल्यार, देवाची anointing आसा म्हणजे देवाचो हात आमचेर आसा. देव आमच्या बराबर आसा आपल्या पावरान, एकदम पावरान. Hallelujah. Hallelujah. Through the anointing you can shake the nations, cities. We can take the cities, towns, villages for the glory of God. Hallelujah. Hallelujah. When we receive the anointing, you and I, when we receive the anointing, our life will never remain the same. We'll become a different person. When we receive the anointing, our life will become dangerous to the kingdom of hell. Our life will become dangerous and direct to the kingdom of hell. देवाचो पावर anointing आमकां मेवता तेन्ना आमचें लायफ आमी एक डेंजर कशें जातलें सैतानाच्या राजवटकेक. सैतान पडना आमी म्हणटलो डेंजर येता हांव धांव मारतलो. सैतान भियोन धांव मारतलो. आमकां जेन्ना आमच्या देवाचें anointing आसतलें.
This night I pray, तुमच्या घरांनी तुम्ही म्हाका पळयतली, तुमचे तेलाचे बाटल्यो जायती ह्या दिसांनी तुमी रिट्रीटाक घेतली, तुमकां आयज रिट्रीट ना, तुमच्या घरांनी तुमच्या तेल आसलेलें मीठ आसलेलें होली वॉटर सोंपलां आसतलें, काबार जालां आसतलें. हांव मागतां तुमचे बाटले मुखार हाडात, तुमचे हँकरचीप आनी तुमचे ऑयल उदक मीठ हाडात, ते मेजाचेर दवरात. हांव मागतां देवाचो पावर येतलो ताचेर, ते तेला उदेशी ते एनॉयंट जावंक हांव मागतां. तुमच्या घरांनी मिलाग्रे जातले, तुमची भुरगीं सीक पडटा, ते तेल तुमी लायल्या उपरांत दुयेंसां बरीं जातलीं. तुमची जाणटी दुयेंस आसा ताका लागल्या उपरांत ते तेल ती बरीं जावन उठतलीं म्हण हांव मागतां. त्या बेडीचेर, ते शेंद्राचेर आसलेलीं, बेडीचेर आसलेलीं उठोन ती कुयकन जावंक हांव मागतां. जे भाशेन तें एनॉयंटींग एलिशाच्या हाडांचेर आसलें, तेच भाशेन हांव तें एनॉयंटींग रिलीज कोत्तां म्हजेर आसलेलें. तुमचें देंवन येवंक तुमच्या तेलाचेर, तुमच्या घरांचेर वॉश कोत्तलीं. You will receive the anointing. Wherever you are in your homes, I release the anointing on that oil. ते ऑयलाक वास सुंटलो, एक ब्युटिफूल पोरमणाचो वास येतलो त्या तेलाक. ते उदक गड जावंक, नाल्लाच्या उदका भशेन जावंक तुमच्या घरांनी. ते मीठ तुमचें सोंपचें ना. दुयेंसां वयतलीं तें मीठ जेवणान घाल्या उपरांत, तें जेवण जेल्या उपरांत, त्या तेलान देवाचें पवित्र आत्म काम करूंक. हालेलुया. Mighty Lord, mighty Lord, mighty Lord. Come on, I want you to pray with me and say, I receive the anointing of the Holy Spirit. I receive the anointing of the Holy Spirit. I receive the anointing to defeat Satan. हांव अभिषेक घेता म्हणा, हांव एनॉयंटींग घेता, देवाचो पावर घेता, हांव देवाचें एनॉयंटींग घेता म्हज्या हातांचेर, ऑन माय टंग, ऑन माय लिव्स, ऑन माय हेड, ऑन माय हँड्स, माय वर्ड्स, माय वर्ड्स, माय सॉंग. I receive the anointing in the name of Jesus. एलिशाचें एनॉयंटींग हाडांचेर आसलें तुमचेर येवंक, जेजूचेर आसलेलो तोच पवित्र आत्मा तुमचेर येवंक. Father God, send your same, your spirit, your Holy Spirit upon, Lord, your children, your people in their homes. ते मीठ एनॉयंट जावं, अभिषेक जावं, पॉवरफुल जावं, तें उदक तें तेल तुमच्या घरांनी काबार जाल्लें पोत्तून जिवें जातलें. Miracles in your homes. I release the anointing. I release. पायांनी चलोवंक जायना ते चलोनी. डिम्यांनी त्रास आसा, भुंजांनी त्रास आसा, हांगान तुमच्या त्रास आसा. Take now. आंगान त्रास आसलेले वसांनी ती पिडा वसांनी. Holy Spirit will touch you. Holy Spirit will touch you. Holy Spirit will touch you. तुमच्या घरांनी असलें उदक होली जावंक, तुमकां उबी रावंक जावचें ना. तुमकां शिवरिंग जातलें, हालतलें तुमी आसा थिंगा बेडीचेर, बसला थिंगा. I pray, new anointing upon you. New anointing on you. Healing anointing upon you. Healing anointing upon you. Healing anointing upon you.
prospering anointing upon you. I curse every disease, every mental illness, mental problem देव heal कोत्ता कोणाचे. टोकलेचे नेरवाचे दुयेंस असले कोणा देव आतला इतलो. नेरवाचे प्रॉब्लेम असले देव कोणाक आतला इतलो. Lord will deliver you. The Lord will deliver you. तुमचे बिझनेसांत चलोना ते anointing देवन येता बिझनेसाचेर prospering anointing will come upon. भुरगीं शिंकपाक तुमकां त्रास जाता, भुरग्यांक डिफिकल्टी आसा, तांचेर anointing येता भुरग्यांचेर, ती भुरगीं शिकोंक लागतलीं. न्हीद पडना असलेल्यांक न्हीद पडटली. anointing देवन येता तुमचेर सेट फ्री कोत्ता तुमकां. पोटांनी त्रास आसतले वयता. पोटांनी त्रास आसलेले. Receive the anointing. Receive the anointing of the Holy Spirit, anointing to prosper, anointing to preach with boldness and power, anointing to shake, anointing to shake. Take my anointing, says the Lord. Take my anointing, says the Lord. Take my anointing, says the Lord. Take my anointing, my spirit, my power, says the Lord, which I am putting on you. Wherever you have disease, give your hand. Wherever you don't have money, finance, I release the anointing. Let the money appear. Finance, increase of finance, increase of finance. May God provide you in your lack, meet all your needs. Mighty name of Jesus. Mighty name of Jesus. Wherever you have problem, I put curse of the Lord upon every problem, let every problem die. May God touch you, heal you. Oh, hallelujah. Write it in the comments. You have received the anointing, the glory of God, the power of God. Oh, hallelujah. Take my spirit, my anointing, my power, says the Lord. Take it. Take it. Receive in the mighty name of Jesus. Miracle money. Let the money come in your accounts. जे पयशे आडोन उरलेले तुज्या अकाउंटान येवंक, तुमच्या अकाउंटान येवंक, जाय नासलीं कामां तुरी एनॉयंटिंगान जावं दी. आडोन उरलेले पयशे येनासले, मेवनासले पयशे तुमकां आतां मेळोंक लागूं जेजूच्या नांवान. मिरेकल मानी जावं पयशे नासलेले घरांनी जेजूच्या नांवान हांव रिलीज कोत्तां. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Power of the Holy Ghost. Mental problem देव heal कोता. टोकलेचे problem देव heal कोता कोणाची. जेजू क्रिस्ताच्या नांवान. May Lord touch you and bless you. In Jesus' name. God bless you. Power of the Holy Ghost. Kidney problem. Lord, touch that kidney. Kidney problem असलेले, swelling असलेले देव heal कोता. Kidney swelling asa, kidney problem asa, Dev touch kotta, heal kotta. Thank you, Master. Mighty name of Jesus. God bless you. God bless you. God bless you. Like it, share it, and subscribe it, and share it with your friends. In the mighty name of Jesus. We are here to pray for you. And we'll pray for you with the anointing of the Holy Spirit. Pray for your request. Write in your comments. Write your testimonies. What the Lord has done for you. Have received the anointing, glory, anointing power. Write it in the name of Jesus. May God touch you and bless you. In Jesus' name. May God continually walk with you. May God continually walk with you. In Jesus' name.